मोगाच्या बाबा भयणानो, तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो येवकार. ह्या वेळार आमी तेर्साक सुरवात दिवया. पवित्र खुर्साची खुरी निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावीन. आमेन. Sotmantan Deva, Sol Potvedar Deva, Sorgaran Pritumecha Rusnera, Ani Jesu Christa, Tacha Eklas Buddha, Amche Sumya, To Povitra Atmya Volvi Gorvi Samolo, Ankvar Maritai Solomolo, Pons Falatakal Taniko Susle, Taka Kusar Sullo, To Melo Anitaka Nikipilo, तो मेल्यामध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सूर पृथ्वीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिव्या आनी मेलोल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभी, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भक्षणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताल्लेन खोलून दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बलली, सर्वेस्पोर शेते आसा, उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव, आणि सदव तुझा पूत जेसू. भाग्यवान मरी देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरी कृपेन बलली, सर्वेस्पोर शेते आसा, उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव, आणि सदव तुझा पूत जेसू. भाग्यवान मरी देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरी कृपेन बलली, सर्वेस्पोर शेते आसा, उस्तुऱ्यामध्ये तू सदव, आणि सदव तुझा पूत जेसू. भाग्यवान मरी देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, आदी आधी आता आनी सदा सदा काळ. आमेन. नियालिया पान संतसाचे मिस्तेर, पयलो मिस्तेर, बोरध्या गाब्रिएलान आंकवार मारयेक खबर दिली, देवाचो पूत तिच्या कुसव्यान येतलो म्हूण, आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गोरबेस्त जाली. आमचे माय मारेचे शेगोणीक जिवीत आमी आपणावू, आनी तिच्या पावलांनी आमी चलोवं, ह्या पयल्या गुठांत मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळेन पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
नमन मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्शेत्यांचा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्शेत्यांचा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्शेत्यांचा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंते मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्शेत्यांचा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंते मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्शेत्यांचा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंते मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्शेत्यांचा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंते मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्शेत्यांचा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंते मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्शेत्यांचा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंते मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्शेत्यांचा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंते मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्शेत्यांचा उस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. Como Jesus, como chamar e baranga, em पडाच्या उच्चांतली परसोत्या सगळ्या कोदी करून गरज असलेल्या दुसरा मिस्टेर अंकवार मारिया गोरबीस असताना सांता इसाबेल आपली मावशी भयणीक भेट करून केली आणि तिच्या थंय 3 म्हयने रावली. आमच्या संवसारी आवयांनी आपल्या भुरग्यांक बरे देखीन आनी क्रिस्ते तत्वांनी वयर काडूंक मायेची मोसत मागुया. आमचे बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज समकायो, तुझी कोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जाव. आनी आमचो दिसपटो किराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तारणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरे देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज येसू. भागिंती मरी देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज येसू. भागिंती मरी देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरे देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा
उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे त्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे त्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे त्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे त्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे त्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरेच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पिता आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Moji Jesus, Boshamka, Nibaramka, Emkodaच्या उच्चातली सरकारवर सगळे आत्म्याक अदीक करून गरज असलेल्या तिसरो मिस्तेर अंकवार मारिया बालकाची सूख बेल्या शारान कोरवाच्या गोठ्यांत मोन्सातीमध्ये पुरसूत जाली. आवयांक फावो तो मान आनी तिची सोवें आमचो मोग आनी हुस्को दाखो ह्या तिसऱ्या गुटांत मागुया. आमची बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय जमतायो, तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आमचो दिसपटो प्रायसाय समकादी आणि आम्ही आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आणि आमकां ताल्लेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्वर शेत्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्वर शेत्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंत भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्वर शेत्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्वर शेत्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्वर शेत्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंत भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्वर शेत्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरेच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्वर शेत्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंत मरे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्वर शेत्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू भाग्यवंत मरे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्वर शेत्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू
भगवंते मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्वर शेत्यांचा उस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूज येसू. भगवंते मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा खुदाक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन. O może Jezu, błogosławka, nibaramka, empoleciał światli, sogleł zmian, प्रकृती करून गरज असलेल्या चवथो मिस्तेर आंकवार मारयेन बालका जेसूक वेलो आनी बेचयलो देव तेंपलांत आनी ताका सिमामाच्या हातान दिलो. तरेकवार पिडेंत कोश्टवतल्या आवयांक पिडेंतली निवार आनी बरी भलायकी फावो कर म्हूण ह्या गुटांत मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जाव, तुजें राज सामका येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जाव. आनी आमचो दिसपट्टो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुजे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भगिंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुजे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भगिंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुजे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भगिंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुजे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भगिंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुजे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भगिंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुजे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भगिंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुजे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भगिंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुजे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भगिंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुजे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भगिंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुजे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भगिंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदांकाळ आमेन. O może Jezu, błogosławka, nibaramka, empoleciał światli, sogleł zmian, sorgar करून गरज असलेल्या पांचवो मिस्तेर परबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बालक जेजू देव तेंपलांत मेवलो. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव मारिकार. पवित्र जावं. ए मारिकार कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली आमकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण मायेचो आदार मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो क्रायस्ट आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताल्लेन पळोवन दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर शेते आसा उस्तुड्या मोदें तू सदव आनीक सदव तुजो पूत जेसू. भगवेंचे मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर शेते आसा उस्तुड्या मोदें तू सदव आनीक सदव तुजो पूत जेसू. भगवेंचे मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर शेते आसा उस्तुड्या मोदें तू सदव आनीक सदव तुजो पूत जेसू. भगवेंचे मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर शेते आसा उस्तुड्या मोदें तू सदव आनीक सदव तुजो पूत जेसू. भगवेंचे मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर शेते आसा उस्तुड्या मोदें तू सदव आनीक सदव तुजो पूत जेसू. भगवेंचे मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर शेते आसा उस्तुड्या मोदें तू सदव आनीक सदव तुजो पूत जेसू. भगवेंचे मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर शेते आसा उस्तुड्या मोदें तू सदव आनीक सदव तुजो पूत जेसू. भगवेंचे मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर शेते आसा उस्तुड्या मोदें तू सदव आनीक सदव तुजो पूत जेसू. भगवेंचे मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर शेते आसा उस्तुड्या मोदें तू सदव आनीक सदव तुजो पूत जेसू. भगवेंचे मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर शेते आसा उस्तुड्या मोदें तू सदव आनीक सदव तुजो पूत जेसू. भगवेंचे मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. O स्वर्गार सगळे आत्म्याक अदीक करून गरज असलेल्या नमान राणी काकुतीचे माये तूंच घे आमचे जिवीत अमृत आनी वरवसो आमी पोटीशी एवीची वालुकां पावलो बात्ता हे दुखाचे कोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून आमी तुका प्रार्थना. आमचे दयाळशारांतली तुझे काकुतीची नदर घाल तूं कोणवाले आनी मोगाल तुलो वांपर मरे हे पड्डेचो उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भगवेन देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसयला ते आमकां फावो चलच्या. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सुरुवातीक आमी गायन घेवया E26 पेज नंबर 13 E26. सुगली आमी एकठांय जावया सुगली आमी लागी सोरया दुनिया देवाक वगडुया आनंद आमचो
बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेस्पर तुमची सोबे असो. तुमची सोबे असो. मोगाच्या भुरग्यानो आनी भावा भयणीनो, आयज आख्खी पवित्र सोबा सायबिणीच्या जल्म दिसाची परब समोरमता. जेजूची आवय जावंक बापान मारयेक सुरवातेकूच विचून काडलोली. एक कोरी आनी खालती शीस आनीक मोगाची आवय जावन जेजूक तिणें सगळ्या वेळार आनी मरोपर्यंत सांगात दिलो. जेजूचो पाटलाव करतना देवाची खुशी तिणें ओळखून घेतली आनी सोडवणेच्या वावरांत ती भागीदार जाली. जरूय आंकवार मारिया सगळ्यांची आवय, ती खेरीत नमुनो आमच्या क्रिस्ती आवयांक. आवय हे नांव उच्चारल्या तिचे विशीं आमचे उमाळे आनी भावना जागी जातात. जोन दितेली आवय आपल्या भुरग्या पासत जायते त्याग कोत्ता, घरचो वावर करून भुरग्यांची काळजी घेता, समाजकी वावरांतूय मिसोड जाता. ह्या दिनवासनेच्या बलिदानान वांटो घेतना आमच्या आवयच्या मोलादीक जिविता पासत बापाक दिनवासुया आनी मारिया आमच्या सुर्गीचे आवयचे मोजूतीन आमच्या आवयांक सदांच आपल्या वावरांत देवाचो आदार आनी बळ ह्या मिसांतल्यान मागुया. आनी चिंतना भावना मनान दवरून आमकां सगल्यांक संवसारान हे सायबीण मागीर सांगाता आसा आवय. आयज सुर्गीच्या आवयच्या जल्माचो उगडास करतना आमकां जल्माक हाडलेली सगल्या आवयां पासत मागुया. ज्यो आवयो कश्टवतात तांचे पासत मागुया. आनी हेच आवयन आमकां सगल्यांक वायटां विघ्नांतली निवारूंक संवसारान आसतली पिडा हे सायबीण मायचे मजतीन उणें जावं बाबार्थान भरवशान तिच्या पुता वरवीं थोडी घडी आमी मागुया. आनी मिसाची बेळ जेजूनच घडलेली ती आमकां माय वरवीं तांचे वरवीं फावो जाली. आयज हें बलिदान बापाक भेटोवया. सायबा, ह्या बलिदाना वरवीं आमकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ. हे सायबीण मायन आपलो सुर्गीचो आशिर्वाद आमचे दिवंक. फुडें जिवितांत जायते आमी चुकता. फुडें आवयांक फावो तो मान दिवंक जिवितांत चुकलेल्या पातकाचें भक्षणे मागुया. आनी नवीं पावलां आमकां दी म्हूण सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पुर्विदार देवा आनी तुमकां बाबा बलिदान म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बलिदान म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची सगल्यांची काकलूत करूं. देव बाप आमची पातकां भोगसून आमकां ससनेच्या जिविताक पावूं. आमीन.
दुसऱ्या पोसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमा देवा उच्च स्वर्गीयानी शांती त्याच्या इष्ट संसारी कीतक पवित्रात्म्या संगाती देव बापाची महिमे जेजू Cristo एकलोस पवित्र एकलोस ईश्वर एकलोस परमेश्वर महिमा देवा उच्च स्वर्गीयानी शांती त्याच्या इष्ट संसारी प्रार्थुया ह्या आयची मिसाची भेट सगळ्या तुमच्या सांवड्डेची आमची बाबा भयणां जावं हांगा आसान घरान आसान पडदेसान आसान हे सायबीन माईन आमकां सगळ्यांक राखूंक सांबाळूंक लिजन ऑफ मेरी हे संस्थेक तो वावर जे फुडें व्हरतात ते सायबीन माईन तांकां आनी सोमेस्तांक राखूंक आनी सांबाळूंक हे मिसाचे भेटेन मागुया. सर्गीच्या बापा आमच्या सोडबोंडाराक मनशाचें सैम दिवचे खातीर ओगोनी जाणवायेन आनी मोगान बाग्यो तांकवार मारेक तुवें जल्माक हाडलो. तिचो जल्म दीस व्हडा संतोशान आयज आमी समोर ओंपता. तुवें वेंचून काडली जेजूचे आनी आमचे आवय फावो तो मान दिवं तिचो मोग करूं तिची देख आनी मोजत घेवन बाबाटान बोरवशान आनी मोगान वाडत वचूं तुजो भरपूर कृपेचो आशिर्वाद आमकां दी. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता देव ससनेच्या ससनाक आमेन. भाग्यूंत पावलून रोमकाराक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, जी कोण ताचो मोग करतात आनी आपले येवजणे प्रमाणे जे कोणाक ताणें आपयल्यांत तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणाव. कित्याक जे कोणाक देवान आदींच फुडेंच वळखून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो रूपकार घेवंक आनी असो तो सोबार भाव भयणी मदलो मालकोडो जावंक तांकां ताणें आदींच वेंचल्यांत. जे कोणाक ताणें आदींच फुडें वेंचल्यांत तांकां ताणें आपोवणें केलां. आपयल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीक केल्यान तांकां ताणें तशींच मोहिमेवंत केल्यात. देवाचे उतोरे देवाचे बरोबर. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो. सर्वेस्परा सोवे हावानोदान मुरकुटा. सगळी म्हणूया. सर्वेस्परा सोवे हावानोदान मुरकुटा. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोयाल मोगाचेर पातयेवन आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून अनोद बरीत जावं म्हजें कालीस. सबाब सर्वेस्परा
म्हाका मोग दाखयलो तांचे खातीर हांव ताका गायनां गायतां भोव वर्त्या सर्वेस्पराच्या नांवान स्तोत्रां सोद गितां गायतां जबाब सर्वेस्परा सोफे उद्गाराक सगळीं उबी रावया Sorvespora, संतोसाच्या उल्हासांनी समोरुंबिया सोगली आमी ओ जल्मा दीस आनंदाचो निती आंकवार देवा मातेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणाचे सुर्याक मारेन उदेसो केलो Sorvespora, सुरवेस्पोर तुमची सवी आसूं तुमचे सवी आसूं मातिवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका आसूं जेजू क्रिस्ताच्या सोलमाची खबर अशी ताची आवयक मारयेक आनी सुसेक लग्नाचें उतर जाल्लें पूण ती एकठांय जेवचे आदींच ती पवित्र आत्मे उदेशी घोर वेस जाल्ली मेळ्ळी तिच्या पोतीन सुसेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी ताचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली ताणें अशें येवचिल्लें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो दुतान सांगलें जुसे दाविदाच्या पुता मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियो नाका कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी सांबावला ती एका पुताक सोम दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलें कित्याक तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो सर्वेस्परान बाकणारा विशीं अशें सांगलोलें पळयात एक आंकवार चेडूं गर्भेस जातलें आनी एका पुताक सोम दितलें आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतलीं हें उतर पाळूंक येवचे खातीर हें सगलें घडलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकणी तुका क्रिस्त मोगाच्यानो आयच्या पुर्बी दिसाचो विशय देवाची खोशी ओळखून घेवन आंकवार मारिया आमकां एक नमुनो इस्तानो हांवें एका दिसा एका तरणाट्याक विचारलें आवय म्हटल्यार तुका कोण तेन्ना तो असो उद्गारलो मदर इज एन अदर वर्ड फॉर लव मोगाक दुसरें उतर म्हटल्यार आवय आनी अशें कित्याक म्हटलें काय म्हूण हांवें ताचे कडेन विचारलें तेन्ना तो असो म्हणूंक लागलो फादर कांय दीस फाटीं म्हाका एक्सिडंट जाल्लो पूण जखमी जाल्लो आसतना लेगून मोटरसायकल घेवन हांव घरा परतलों घरा पावतूच म्हाका पळोवन सगलीं दुखी जालीं
बाबान म्हाका फोडेलो खरो, पूण मोटरसायकल पळोवंक गेलो आनी मोटरसायकल पळोवन म्हजेर तो तिडलो. भयण म्हणूंक लागली आनीक फास्ट चलय. पूण आवय एक उतर काडी नासतना बेगी बेगी भितर धांवून गेली. उदक आनी कपडो घेवन येवन म्हजे घावे पुसूंक लागली आनी वखद लायता आसतना तिच्या दुखांतल्यान दोळ्यांतल्यान दुखां उडोवंक लागली. बाबाचे जिबीर मोटरसायकलीचेर आसले जाल्यार आवयचें मन आपल्या पुताचेर आसलें. मोगाच्यानो, देवाचो मीत मेर नासलेलो मोग आमी साबार भासांनी अणभवता. देव मनशाच्या मोगान इतलो पिसो जाल्लो की आमची सरवणीक आपल्या एकल्याच पुता एके आंकवार आवय उदेशी ताणें आमकां तो ओपून दिलो. हेच आवयचो आंकवार मारयेचो आयज आमी जोल दीस आनी आमच्या आवयांक भेटयलेलो दीस समोर ओंपता. आयच्या पयल्या वाचपान ह्या वाचपांतलीं उतरां मारयेचें आख्खें जिवीत आटापून हाडटा. थंय आमकां मेळटा ज्या कोणाक आदी फुडें ताणें नेमल्यात तांकां ताणें आपोवणी केला. ज्या कोणाक ताणें आपोवणी केला तांकां ताणें मानवलोलीं केल्यात आनी ज्या कोणाक ताणें मानवलोलीं केल्यात तांकां ताणें मोहिमेवंत केल्यात. इश्टानो, देवान मारयेक मोगान आपोवणी केलें. मारयेन आपोवणें मोगान स्विकारलें देखून देवान तिका मानवलोली केली आनी शेकी तिच्या मोगाच्या जिविताक लागून इनाम कसो तिका मोहिमेवंत केली. शिव वर्तमानान कशे परी देव आपल्या मोगाच्या पुताच्या जल्माक आवय मारिया मायक तयार करता जाल्यार झुजेक आपले येवजणे प्रमाणे दर्शनांतल्यान स्पश्ट करता. तर मोगाच्या इश्टानो, आयज आमी देवाचेर, मारिया मायचेर आनी आमच्याच आवयच्या मोगाचेर लक्ष घालुया आनी 3 मुद्द्यांचेर आमी आमचो नियाळ करुया. पयले सुवातेर मोग करता तो दुसऱ्यांच्यो चुकी विसरता बरेपण करीत वेता. God makes a choice by overlooking our fault. इस्तानो, भाग्योन पावलो कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटीन 13व्या वेसवरान 7वे वडीन अशें सांगता: मोग दुसऱ्यांच्यो चुकी समजून घेता, दुसऱ्यांचेर विस्वास दवरता, बोरवासो धरून रावता. आमच्यो आवयो घरचीं दुखयता तेन्ना रडटा पूण मोग करचो सोडून दिना. कित्याक मोग आसा थंय चुकी घडटाच पूण खरो मोग चुकी बक्षिता, वायट विसरता. दुसरे सुवातेर मोग करप म्हटल्यार आपल्या गरजावून दुसऱ्यांक अदीक मोल दिवप. यू मेक अ चॉयस टू लीव फॉर अदर्स. हे मारयेच्या जिवितान आमकां स्पश्टपणी दिसून येता. भाग्योन पावलो कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटीन 13व्या आवेस्वरान 4थे वडीन अशें म्हणटा: मोग सगल्या थंय दोयाळ मोवाळ, मोगाक नाटकाय ना, बोळाय ना, गर्व ना. जायत्या आवयांचेर आमी नदर मारली जाल्यार आनी अदीक करून घरकार मेल्या उपरांत कितल्योच आवयांनी त्याग सॅक्रिफीस करून बोटाच्यो नाक्षो चोरोवन आपल्या भुरग्यांक वाडयल्या. आनी जेन्ना भुरगीं बरीं ना तेन्ना वेळ काळ पडय नासतना तांचो सांबाळ केला. इश्टानो, खरो मोग करता तो मनीस सदांच
दुसऱ्या पासत जियेता, दुसऱ्याचें सूख दूख पडयता. आनी तिसरे सुवातेर मोग करप म्हटल्यार विस्वाशीपणाचो पर्याय करप. यू मेक अ चॉयस टू बी फेथफूल. मनीस जायते पावटी देवाचो करार विसरता, पूण देव आपल्या कराराक आनी रोजना सदांच विस्वाशी. मारिया म्हणटा, ही आसा हांव देवाची चाकूण, जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. हांगा खरें विस्वाशीपण दिसून येता. एक आवय कुटुंबाचो मोग करता तेन्ना ती आपलें विस्वाशीपण भासायता. काजारा दिसा दिल्लो आल्तारा मुखार ती आपल्या कोपलातीक सदांच विस्वाशी रावता आनी तो सांबाळटा. आयज कितल्याच कुटुंबांनी अविस्वाशीपण भितर सरलां. खेरीतपणी असल्या कुटुंबा पासून आमी मागुया. आनी मोगाच्यो मारिया मायेचो आदार आमकां मागून घेवया. सगळीं उबी रावया. आनी देवाच्या उतरान आमी गिरेस्त जाल्या. देवाचेर आमचो बाबाट ती रावया. हे जेजूक हे सायबीन माय घुडी आमी पळोवंक ना जाय, पूण बाबाटाच्या स्वतांनी हें सोत वळखून सगळीं बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवाक, सोत पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरबीर सांबाळलो. आंकवार मारिताय जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सात सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गांत चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसिबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमची संवसारी आवय, तिचे सदची सगळ्या गरजांक आमी धांवता. सुर्गीची आवय, आमच्या आदाराक ह्या वेळार राख, आमकां पाव, आमकां सांबाळ म्हूण आमची मागणी बापाक उबारुया. आमच्या बाप साहेबान बिस्पांनी, यादनिकां आनी मोटवाशांनी देवाच्या मोड्यांत वावुरतना मारये भाशेन मोगाळ जावंक, क्रिस्ती पोरचेची सेवा करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विस्वासान मागता बाबा, आमकां दोगीं आयकून घे. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेचे उदरगती पासत वावुरतना सगळ्या ओस्तोऱ्यांची अस्मिताय राखूंक, तांचे हक ओळखून घेवन तांकां फावो जातल्यो सवलती आनी सोंपेपणां मेळूंक उपाय घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोगीं आयकून घे. आवयांनी आपल्या जिवितांत देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक ल्हानूच आसतना आपल्या भुरग्यांक देव बिरांतीन आनी मोगान वाडोवंक मारयेक आपलो नमुनो करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया.
विश्वासान मागता बापा आमकां दुयेन आयकून घे. जायत्यो ओस्तुऱ्यो आवयपणाचें देणें मेळोवंक आशेतात. तांकां वेगळींच भुरग्याचें देणें फावो जावंक मारयेचे मजतीन बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दुयेन आयकून घे. आयज सायबीन मायच्या जल्म दिसाची परब पाळटना आमच्या सगळ्या आवयांक कुडी ओतम्याची भलायकी आनी आपल्या जिवितांत आनी वावरांत खुशालकाय मेळूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दुयेन आयकून घे. थोडो वेळ ओगीच राव. ह्या आवय सुरगेच्या आवय तिणें आपल्या पुता लागीं मागून आमकां बरें तें दिवं. आमच्या काळजान आसलेली मागणी ओगेपणान ते सायबीन मायचे मजतीन तिच्या पुताक उबारुया. आमच्या गाराब्याच्या प्रोस भलायकी कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून आमच्या गांवांत गोंयांत भारतांत आनी आख्ख्या संवसारांनी पिडा वाडत गेल्या. सायबीन मायचे मजतीन ही पिडा नपयत कर म्हूण थोडी घडी मागुया. हे पिडेक लागून जायत्यांचो वावर धंदो गेला. काळजा मनाची शांती गेल्या. सगल्यो वस्तू जाग्यार पडूंक मागुया. आज 5 म्हयने जाता देव मंदिरां बंद जाल्यान. हे पिडेक लागून आमच्या सगल्यांच्या खासगी मागण्यांतल्यान ही पिडा पयस जावं आनी देव मंदिराची दारां सोंपेपणीन आमकां उक्तीं जावं. ते सायबीन माय आमकां एके भाशेन पुता लागीं मागून बरें तें धाडूंक मागुया. पुता तांचे लागीं सोरो ना आनी ह्या सायबीन मायच्या उतराचेर पातयेवन पयलींच मिलाक ते जेजून लग्नाच्या वस्र्यान केल्ली. आयज संवसारान आसली पिडा सायबीन माय तुज्या पुता सोशी व्हर आनी आमकां आनी आख्ख्या संवसाराक पिडेंतली मेकळी कर आनी आम्हा सोमेस्तांक दिसा दिसपट्टी तुजे कृपेन राख आनी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमीन. दाना तयारेच्या वेळार गायन घेवया C16 पेज नंबर 35 C16. बाबा भयणेनो, तुमचें आमचें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मांडून घेवं. बो मोगाळ बापा, व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यान आमचे मनशा स्वयं घेवंक तुज्या पुतान आपल्या आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तो जेजू क्रिस्त आमकां सोर पातकांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समोरपण आपल्या समोरपणान घेवन तुज्या मुखार व्हरून पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमची सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. उयोशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पुर्विदारा ससनाच्या देवा सोर्ब काळी सोर्बता आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा जल्मल्ली निती आंकवार मारीक आमी नोमान करता. एका ताळ्यार तुका वाखणटा, तुका वण दिता, तुजी किर्ती पुरगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सुर्गींचो सगलो दोलबा तुजी तोर मोहिमा वाखणटात. तांचे सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड ही आमची देणी पवित्र कर जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरोवन सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची. तेच परी जेवण जातूस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. काल्स आपल्या शिसांक दिल्यान जेसून म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणेक खोराराचें रगत पातकाचें बॉक्सोने मेलच्याक तुमचे पासत सोमेस मनशां पासत वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक तुमी करात. Babartacu God porgotuya. Sumia Jesu ami yo dokatwa ani hekashit le piyata titlets body tavoy bhavani su ami tuje moro porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्शनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता. जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय. आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण
नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुवणी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवा माई सांगाती भाग्योन झुजे तिचो पोती भाग्योन धरून दुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मूय मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. बाबा बिनेनो एके आवयचो मोग मोयपास आमी सगल्यांनी अणभवला. तेच भाशेन ही आमची सर्गीची माय तिणे आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या सगल्या वावराचेर एके भाशेन आशिर्वाद घालून तिच्याच पुतान शिकयलेले मागणे बाबार्थान बरभशान म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक जायज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभशान ओतरेकता. उदार काकृतीन पातकांतली सुटय सर्व आकांतांतली वाडटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. पातकांचेर न्हय पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. कशे प्रमाणे शांती दी एकवटान सांबाळची येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ओतो जेजू सायबीन मायन आमकां दिल्लो. आमच्या काळजान ताका घेतली, बाबार्थान सोत मानतली आनी उत्मीकपणान आमच्या घरांतूच रावून जेजू घेतली. सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर म्हाका फवना, पंडिशाका चत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D18 पेज नंबर 57. D18.
Jesu प्रकाश swój kotant, modur sokito kana, godwajcie motona, amrut sorgicie kalsan, tuka zakun bukcota, tuka piwon tanpa dusri asha nasada, pagortuts Jesu moga. ह्या वेळार सोगली आमी आमचे दोळे धांपूया. मोगाळा जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पुरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटायता. तुजे सुरशिल्लो कोडसुरो केन्नाच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीचे बापा, आयच्या दिसाक जल्मल्ली भाग्यवंत आंकवार मारिया आख्या संवसाराचो बोरवंसो मनशा कुळाचे सोडवणीचें फांतें म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलेल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक उतरेकून सोदूंक बाबार्थान ताका आपलो सोडबुंडार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाळ जिवंक सोमेस मनशांक फावो कर म्हूण मागता. तेच तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. बाबिनेनो, सोमेस्तान तुमकां हांगा आसलेल्यांक, गांवांत आसलेल्यांक, परदेसान आसलेल्यांक हे आमचे सायबीण मांयची जल्माची परब, खुशालकायेची परब हांव उलयतां. जरी तरी परिस्थितीक लागून ह्या मंदिरांत आमी येवंक पावना, आमची घरां मंदिरां, ह्याच मंदिरांतान ह्या आयकल्ली मिसाची बॅग ते सायबीण मांयन आमकां सगल्यांक आपल्या आशिर्वादान भरूं. पातकुराच्या नांवान फादर जोवियर, ब्रदर जेसन म्हज्या नांवान आनी कमिटीच्या नांवान तुमकां सोमेस्तान सांवड्डेच्या फिरगोसकारांक तशेंच मिसाची बॅग पळयतले आमा सोमेस्तांक ते सायबीण मांयन आमचेर सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी बेगीनूच हे पिडयेंतली संवसाराक मेकळी करूंक हे परबे वरवीं मागुया. किरीत पुणीन दिनवास पातकुराक फादर जोवियराक ह्या नोवेनाच्या दिसांनी देवाच्या उतराची समजणी बारीकसाणीन दिली आनी मिसाची भेट आमच्या घरांत पावूंक किरीत पुणीन आमचो भाव इत्रो फेर्नांडीस तशेंच ब्रुनो सॅमसन हे मिसाची भेट घरांत पावूंक तितलें सोंपें न्हय.
दिसा दिसपुट्टी तांच्या कोश्टां वरवीं आदारान ही आमकां मिसाची भेट मेळटा. म्हणटकूच ह्या दोगूय बाबांक तांणी केल्ल्या सगल्या ह्या बऱ्या वावरा पासत सायबीण मांयन तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. संवसारभर सायबीण मांयचो वावर जायतीं जाणां फुडें व्हरतात. लिजन ऑफ मेरी संस्था आमच्या गांवांत आसलेली आनी आख्ख्या संवसारान आसलेली लिजन ऑफ मेरी ह्या संस्थेच्या वांगड्यांकूय हे सायबीण मांयन आपलो बरो वावर फुडें व्हरूंक तांकांय एके भाशेन आपल्या आशिर्वादान भरूं. तरेकवार तोरांनी सायबीण मांयची परब करूंक आमकां आदार दितेल्यांक देव बरें करूं. सायबीण मांयन आम्हा सोमेस्तांचेर आपलो कृपेचो आशिर्वाद घालूं. सर्विसपोर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सुबे आसूं. सर पदवीदार देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो देवान तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या सायबीण मांयच्या ल्हानबीक पावलांनी चलूंक जेतूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार शेवटाक गायन घेवया T26 पेज नंबर 215 T26.